टिकेटीक लागून स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट कंटेंडर आशिल्लें खरें हांव. म्हजें आनी सादिनाचें नांव खूब जोरान चालू आशिल्लें आनी तिकेट मेळूना म्हणून हांव घरा कडेन न्हिदून बसूना. थोडे जशे करतात आपणाक मेळूना म्हणून हांगा साकून थंय उडकी मारता, थंय साकून हांगा उडकी मारता, तशें हांवें मारूना. कित्याक I am a grassroot worker of Congress आनी Congress run in my veins. I had first only told ticket मेळूं मेळनाका, I am Congress loyalist and I will always stay with Congress म्हणून. आनी हांव सदांच ह्या काँग्रेसाक तांकां सदांच हांव म्हणटालो, युनिटी म्हणटा ती गरजेची, एकठांय जावपाची गरज. आनी एकठांय रावन जर आयज केल्लें जाल्यार सांगो नाका इन फ्युचराक कोणाक आनी परत चान्स असो पडचो ना असो दिसता. तो ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. आयज सगळे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक एकठांय जाल्लेले आसा आनी म्हाका हे जे लोक आयज एकठांय येवन इतलो जमा जाल्लेले आसा तेच्या वचून पूर्ण खात्री आसा की आमी मुरमुगांव गोवा लीड घेतले म्हणून. सर, तुवें आमकां जायतें काम केल्लें आनी आमी तुज्या बरोबर आसात. आमकां हो जो बोंडोलीस पडे बीजेपी आहा ताका आमी गाद धाडपाक जाय. मुरमुगांव कितें म्हणटा तूं? एकदम बरें आहा, व्हेरी नायस, दुबाव ना म्हाका. मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी गेल्ले खेपेक मातशे जर लोक सारके आशिल्ले जाल्यार संकल्प आमोणकार आमदार आसता आशिल्ले. थोडे हातूंनी मातशें गणीत चुकलें. म्हाका दिसता एक बरी संदी लोकांक मेळटा पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाच्या निमित्तान ती चूक सुदारपाची.